हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाव बाबा भयणीनो, तर आमी उसारता तो बाबान खातीर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा श्रेश्ठ याजक सर्गात गेला तो जेजू देवाचो पूत, आनी तो काय आमचे अस्कतकाये विशीं कळवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरीच सर्व संतींनी कश्ट संकश्ट भोगलो तसलो तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी दैरान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटो सत्तेल्या लागीं बोब घाल आनी दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मणकुल्या कालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारताच ताचे उतर पडटल्या सोमेस्तांक ससनाच्या कारणाचे कारण तो जालो. देवाचे उतर हे Mărân părea, că tu
प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टाची कथा त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांसवे पायसान गेलो केद्रोन वळा पातळी थंयसर आसलो एक मळो आणि तो आणि ताचे शिस त्या मळ्यांत रिगले ताका पराधीन करचो जुदासी 30 जाणां आसलो कित्याक जेजू आणि ताचे शिस साबार फावटी थंयसर मेळटले देखून जुदास आणि शिपायांचो सैन आणि प्रधान याजकांनी आणि फरिसायांनी नडलेल्या नौकरांक घेवन आणि दिवे सुडी आणि हात्यारां घेवन थंयसर आयलो तवळ जेजू आपणाचेर येवकारचे 6 जाणां आसून मोकार गेलो आणि ताचे लागीं विचारी लागलो तांणी जबाब दिली जेजू तांकां सांगले हांव सुतो ताका पराधीन करचो जुदासी तांच्या संगात आसलो हांव सुतो म्हूण ताणें तांकां सांगलें ते फाटी सरले आनी धरणे कपटाले परतून ताणें तांकां सवाल केले कोणाक सोदता तुमी ते सांगा लागले जेजू तांकां जबाब दिली हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें म्हाका सत तुमी सोदतात तांकां बसोवंक सोडा अशें पोवन जावंक आसलें तांणी म्हणलें तें उतर तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाकच हांव होगडावंक ना सिमांव पेद्रू लागीं तलवार आसली ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो ताचो उजवो कान त्या साकराचें नांव माल्खुस पूण जेजून पेद्रूक सांगलें तुजी तलवार पोत्यान घाल म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली काल्स हांवें पियेना येगी तितल्या त्या सैन्यान आनी सेनापती आनी सुदेवांच्या नौकारांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागीं अन्नास जावन आसलो मांव कैफासाचो आनी कैफास जावन आसलो त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक कैफासान सुदेवाक ती आलोचन दिल्ली बरे म्हूण एका मनशान मरचे प्रजे पासून सिमांव पेद्रू आनी अनेक शीस जेजू फाटल्यान वयताले तो अनेक शीस याजकाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगता तो शीस याजका आंगणांत रिगलो पूण पेद्रू भायर दारवाटे लागीं उबो आसलो श्रेष्ठ याजकाच्या वळखीचो तो दुसरो शीस भायर गेलो आनी दारवाट्या गादी कडेन उलोवन पेद्रूक भितर हाडून आयलो तो वळती दारवाट्या गान पेद्रूक म्हणाली पेद्रून जबाब दिली हिवकाताले देखून सागोर आनी नौकर एका आकट्या लागीं उबे आसले आनी दोग घेताले पेद्रू तांच्या सांगता उबो रावन दोग घेतालो श्रेष्ठ याजकान ताच्या शिसां विशयान आनी ताच्या शिकवणे विशयान जेजू लागीं विचार केलो जेजून ताका जबाब दिली हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयलां सुमे सुजदेव सांगता मेळचे कडेन
सिनागोगांत आनी देवळांत हांवें सदांच शिकयलां. कोर्टान हांवें कसलेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विसरताय? हांव कितें उलयलां तें आयकल्या कडेन विचार. हांवें कितें सांगलां तें जाणां. इतलें ताणें म्हणलेंच लागीं उबे आसलेल्या एका नौकरान जेजूक एक तापड दिलें आनी म्हणलें, अशी गीत बेसमाप्तीची श्रेष्ठ आसा. जेजून ताका जवाब दिली, हांव जर चुकोन उलयलां म्हजी चूक रुजू करून दी. पूण हांव सारकें उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय? आनी ह्या नसान ताका बांदून श्रेष्ठ याजकाय पासा काडून धाडलो. अशें आसता सिमोन पेद्रू उबो आसलो आनी दग घेतालो. आनी ताचे लागीं ते म्हणा लागले, ताणें नाकारून म्हणलें, श्रेष्ठ याजकाच्या नौकारा भितरलो एकलो पेद्रून काणकातोरल्या सोसयरो ताचे लागीं म्हणा लागलो, तुका हांवें ताच्या सांगता बोळ्यान पळयलो न्हय गे. पेद्रून परतून नाकारलें आनी तेच घडये कोंब्यान साद घालो. उपरांत ताणी जेजूक कायपासांत अधिपतीच्या रावळेराक व्हेलो. तोबोल साकाळ आनी ताणी पास खायसर बस जानाये म्हणल्या खातीर रावळेरान भितर रिगोंक ना. देखून पिलात ताका मेळोवंक भायर गेलो आनी विचारी लागलो, ह्या मनशाचेर कितें बुरद्या धाडल्या तुमी? ताणी जवाब दिवन म्हणलें, आनी पिलात तांकां सांगा लागलो, तुमीच ताका वरा आनी तुमच्या नियमशास्त्राप्रमाण ताची नीत करा. तवळ सुदेव ताका सांगा लागले, कोणा सोंसी काडून आमकां अधिकार ना. खंयच्या जिन्साचें मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणलेलें उतर ह्या परिपूर्ण जालें. उपरांत पिलात परतो रावळेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं विचारी, तूं जुदेवाचो राय गे. जेजून जवाब दिली, तुजेच तकीच तुये म्हणटाय की ह्या हेरांनी तुका म्हजे विशान सांगलां. पिलातान जवाब दिले, हांव जुदेव कोळयेचो गे. तुजे प्रजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला. कितें केलाय तुवें? जवाब दिले जेजून, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवाच्या हातान पडनाशें म्हजें नांवकार जुस्ते आसले. पूण म्हजें राज हांगातान उपसरलें न्हय. आनी पिलात विचारी, तर तूं एक राय. जेजून जवाब दिले, तुवें म्हणच्या बोरीस हांव जावन साराय. ह्या पासून हांव जल्मलो आनी ह्या पासून हांव संवसाराक आयिल्लो. सदांच हांवें साक्ष दिवच्या
स्वताचो जावन असो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. पिलातान तांकां म्हणलें, सत म्हळ्यार कितें? आनी तितले म्हणून जुदेवां मेळोंक तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगा लागलो, म्हाका ताचे थंय कसलो सपनांत मेळ्ळा ना, पूण पास्काच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडिचें म्हूण दस्तूर आसा. तर देवाच्या दयाक हांवें तुमकां सोडिचें म्हूण तुमची खोशी घे. परतून समेस्तांनी भोप घाली. म्हाका न्हय, बाराबासाक सोड. हो बराबास जावन नासलो एक सोर. उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जेरबान मारयले. आनी शिपायांनी एक कांट्याचो मुकुट विणलो आनी ताच्या मस्तकाक सांडसिलो. आनी एक रक्तां भरशेलो तांणी ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणटाले, नमन जुदेवाच्या राया. आनी ताका थापडां मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगा लागलो, पळया, तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा. ताचे ते कसलो सपनांत म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाय. आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसलेलो कांट्याचो मुकुट आनी रक्तां भरशेलो. आनी पिलात तांकां सांगा लागलो, पळया ह्या मनशाक. मोग्या याजकांनी आनी नोकरीन ताका पळयलोस तांणी भोप घाली. कुसाय ताका, कुसाय ताका. पिलात तांकां सांगा लागलो, तुमी सका वरा आनी कुसा मारा. म्हाका ताचे ते कसलो सपनांत मेळ्ळा ना. जुदेवांनी तांकां जबाब दिली, आमकां हे आयकून पिलात आनीक भियेलो. परतून तो रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू कडेन विचारी लागलो, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जबाब दिली ना. देखून पिलात ताका म्हणा लागलो, म्हजे लागीं तूं उलयनाय गे. तुका पुरसांव की म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडून की म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नेनाय गे. जेजून ताका जबाब दिवन म्हणलें, वयर हांव तुका ती दिवनांत दिली जाल्यार म्हजे तुका कसलीच पदवी आसची ना. ह्या पासून म्हाका तुजे आदीन दिल्ल्याचे पाताक चड व्हरतें. आनी जवळतावन पिलात ताका सोडूंक उपाय सोदतालो. पूण जुदे भोप घालीत आसले. म्हाका कशें जाल्यार तूं सगळ्याचो इश्ट न्हय. कित्याक कोण आपणाक कसलाय करता तो सगळ्याचो विरोधी जाता. ही उतरां आयकून पिलातान जेजूक भायर हाडलो आनी तो लितोस्त्रोन हेब्रेव भाशेंत गब्बाता म्हणले सुवातेर नित्या सणाचेर बसलो. तो जावन आसलो दीस पास्काच्या तयारा येसो आनी सोमार दनपार. आनी जुदेवांक तो सांगा लागलो, पळया, तुमच्या राया. पूण तांणी मारली बोर. काड ताका, कुसाय ताका. पिलात विचारी, तुमच्या दयाक
हांवें कुसांग सोगी श्रेष्ठ याजकांनी दिली सवाद नाम घालाय बगा सेजार तितल्या ताणें जेजू कुसांत मारच्या ताचे अधीन केलो आनी ताणी जेजू घेतलो आनी ते ताका व्हरून गेले आनी वोवेन आपलो कुरीस तो गेलो कट्टे दोंगर म्हूण अर्थ जावचे हेब्रे भाशेन गोलगोथा म्हणजे सुवाते थंयसर ताणी ताका कुर्सात मोड जोडलो आनी ताच्या सांगाता हेरा दोगांक एवशीन एकल्याक जेजूक मदये घाल आनी पिलातान एक कळवणी बरयली आनी ती कुर्साक लायली आनी अशें बरयलें जेजू नजरेन जुदेवा सोराय जेजू कुसायली सुवात शहरा लागीं असली देखून ही कळवणी जायते जुदेवांनी वाचली हेब्रेव ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली त्या पासून जुदेवांचे प्रधान याजक पिलाताक सांगा लागले सुदेवाचो लायमून बरय नाका म्हाका लागून सुदेवाचो लायमून तो म्हणटालो म्हूण बरय पिलातान जबाब दिले बरयलां तें बरोवन सांगा शिपायांनी ताका कुर्सार सोडल्या उपरांत काणगेली ताची वस्त्रां आनी तासो दोगलो वस्त्रांची ताणी 4 वांटे केले एकेका शिपायाक एक वांटो पूण ताच्या दगल्याक शिवण नासली वयर सगळा पर्यंत एकच पिंडलो देखून एकामेका ते म्हणूंक लागले तो आमी भिनसो नाका तो कोणाकून सोडती घालया पूण जावं कसलें पवित्र पुस्तक सांगता तें म्हजी वस्त्रां तांचे मदें ताणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक ताणी सोडती घाली शिपायांनी निजाकीत असल तशेंच केलें जेजूच्या कुर्सा बगलेन उबी रावन आसली ताची माता ताचे मातेची बहीण क्लेओपासाची स्त्री मरी आनी मरी मागदलेन थंयसर उबी आसली आपले मायेक आनी आपल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले मायेक मोडलें श्रीये ओ तुजो पूत उपरांत मुळे ताणे शिसा ही तुजी माता आनी ते घडयेता त्या शिसान तिका आपणागेर काणगेली उपरांत जेजून पवित्र पुस्तकापून जावचे पासून घडोवपाचे सव घडोवन जालें म्हूण जाणा जावन मोडलें म्हाका तान लागता आंबट वायन भरलेलें एक आयदन थंयसर आसलें आनी ताणी एका दर्याळमें त्या आंबट वायनांत बरें बुडोवन एका हिसोपाक बसून ताच्या तोंडाक धरलें तो आंबट वायन पियेलोस जेजून मोडलें संपतलें आनी मस्तक बागावन ताणें प्राण केलो मौतपणी तकली बगाव आम्ही मागणी करले साबताच्या दिसा घोडी कुर्सार ओराणाय मोडल्या खातीर कित्याक तो जावन आसलो वरतो साबत
ताचे पाय मोडून आणि ताका काढून व्हरून जुदे पिलाता लागी रजा मागा लागले. देखून शिपाई आयले आणि ताच्या सांगता कोसळल्या पहिल्याचे आणि दुसऱ्याचे ताणी पाय मोडले. पूण जेजू सरशीक ते येतच तो पहिलेच मरण पावलो तो पळून ताचे पाय ताणी मोडले ना. शिपायापैकी एकल्यान बलीन ताचे कडवळ उक्ते केले आणि तक्षण भायर सरले रागा आणि उदक आणि हे पळयलेच ही साक्ष दिवची ताची साक्ष करी. आणि तुम्ही सतमाचे पासून आपण सत असलेले सांगता म्हणले निजाय की तो जाणा ह्यो सक्ती घडून आयल्यो पूण जावचे पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताचे एकच हाड तुम्ही मोडचे ना. आणि परतून सांगता पवित्र पुस्तक ताणी तोपल्याचे ते दिश्ट घातले. हाचे उपरांत हरिमातेस जुजे जेजूचो एक शिस मात्र सुदेवाच्या बियाक गुप्तपणी जेजूची कूड काढून व्हरून पिलाता लागी रजा मागा लागलो. पिलातान रजा दिली. देखून तो आयलो आणि जेजूची कूड ताणे काढून व्हेली. निकोदेम पहिले फावटी रातीचो जेजू लागी गेलो तो आयलो हाडून सुमार 100 रात तुका सांगता बसिलो रक्ता बोळ आणि कांटे कुवा ताणी जेजूची कूड काण गेली. आणि सुदेवानी माथ्ये पावचे रीती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी मागून सणी वस्त्रांनी गुटलायली. ताका कसलेले स्वातीर असलो एक मोडो आणि तातूंत येदळपणाक दवरूंक नासलेली नवीकशी एक समाधी जो देवाचो तयारेचो दिसो जाल्ले निमती ती समाधी लागीं साचलेली देखून जेजूक ताणी दवरलो. देवाचे उदार हे क्रिस्तताई मोगाळ भावानो भयणीनो भुरग्यांनो आम्ही सर्व हांगासर व्हडा संख्यान कुर्साचे मान दिवंक कुर्साक नामान करूंक कुर्साते आमचो वर्तो मोग दाखोवंक हांगासर व्हडा संख्यान आमी जमो जाल्या. पळोवंक गेल्यार हर एक आमच्या जिविताची गणितां हर एक दीस हर एक दिसाची गणितां आमी कुर्साचे नावे प्रारंभ करता. हर एक आमची जिणी कुर्साते प्रारंभ जाता कुर्साते अंत्य जाता. खुरीस नासतना जेजू नासतना आमी कांयच नाही. आज या इंट्रोडक्शना वेळार सांगले प्रकार आज कांय अलंकार ना. आमचो अलंकार सक्कड वो खुरीस. असो खुरीस आमच्या जिवनाक अलंकार दिता.
तस कुर्साची सवय आमच्या जीवनाक पुरो जाल्यार याचे दिसा मोगाच्या बाबेनो हे 5 विशय नियाळ्याक दवरूंक तुमचे मुखार हांव अपेक्षिता। पहिले सुवातेर गुड फ्रायडे ह्या पवित्र शुक्रार म्हणटाना कितें आमचे मतींत येता? मोगाळ बाबेनो, गुड फ्रायडे हो पवित्र निमाणो शुक्रार देवा बापाच्या आणि देवा पुताचो एक मोगाची कथा। इट्स अ लव स्टोरी बिटवीन गॉड द फादर अँड गॉड द सन। ही देवा बापाची आणि देवा पुताची मोगाची कथा। देवान आमचो इतलो मोग केलो गे ताच्या एकल्याच पुताक आमचे पासून दिलो। देवा बापाचो आणि देवा पुताचो मोग तुम्ही पळया। बापा, म्हजो आत्मो तुझ्या हातांत हांव दिता। कालचे दिसा ते मागणे करता आसतना, बापा म्हजी खुशी नाही तुझी खुशी जा। कुर्सात हे आसतनाय, बाबा म्हजी खुशी नाही तुझी खुशी जा। जॉर्डन न्हयत आसतना देवा बापान गाले म्हळे, हो म्हजो पूत म्हाका भोव म्हणवालो, तो कितें सांगता ते आयका। देवा बापाचो आणि देव पुताचो मोग पळया। ही मोगाची कथा आम्ही हर एक पटी आवयचो आणि पुताचो मोग उल्लेख करता। मरी माय जेजू देवा बापाचो आणि पुताचो मोग चड उल्लेख करता। आज निमाण शुक्रारा आम्ही देवा बापाक दिया, देवा बापाक आणि देव पुताक समर्पिया। ही मोगाची कथा। मोगाच्या बाबयनीनो, एक बापूय आणि एक पूत आसलो। या बापायक एकच पूत आसलो। त्या बापायक हो पूत म्हळ्यार मस्त मोग। त्या पुताक भाव भयणी लागले, तो एकलोच पूत। तो बापूय या पुताचो इतलो मोग करतालो की सकाळी ताका उठयतालो, ताका नाश्ता तयार करून दितालो, इस्कालाक पावयतालो। इस्काला पावयले उपरांत बापूय आपणाच्या कामाक तो वेतालो। स्टेशन मास्टर तो जावन आसलो। ताचे काम जाले उपरांत 4:30 वरार येतालो इस्कालाक। इस्कालांतल्यान बापूय ताका फाटी व्हरतालो, रांदतालो, सगळो ताचे पुताची सावड करतालो। हे तेच मोग या बापायक या पुताचो। एक दीस या भुरग्याक इस्कालान रजा आसली देखून या बापायन या पुताक ताच्या कामाकडे आपवन गेले। या बापायचे काम काले स्टेशन मास्टर। स्टेशन मास्टर म्हळ्यार काले थंयसर एक कंट्रोल रूम आसा, लागीं एक न्हंय आसा। एक थंयसर शिप या बोट आयले तर बटन दाबिचे आणि ब्रिज ओपन जाता आणि शिप पाशार जाता। आणि पण थंयसर ट्रेनाचे सिग्नल आयले जाल्यार परतून कंट्रोल रूमान बटन दाबिचे आणि ते ब्रिज आसा परत्यान ते जॉइन जाता आणि ट्रेन पाशार जाता। हे बरें काम या बापायक आसलें। त्या दीस भुरग्याक रजा देखून हो बापाय या पुताक थंयसर आपोवन व्हरता। ते न्हय आसले देखून पुताक उदकाक खेळोंक मस्त खुशी। तशें जाल्यार तो उदका कडेन खेळोंक वता। बापाय ते स्टेशन त्याच्या कंट्रोल रूमान कालेंगे रिपेरी काम आसलें, ते रिपेरी काम तो करता। एक नदर बापायची या कंट्रोल रूमाक आणि एक नदर बापायची त्या पुताक। देव बापय तशेंच एक नदर आमचे वयर, एक नदर संवसारा वयर। अशें हो बापूय त्या स्टेशन मास्टराक कालेंगे रिपेरी काम आसलें तो करतालो। पूत बापूय हर एक संदर्भार पुता पळयतालो, खंय आसा म्हजो पूत म्हणून पळोवन आसलो। पूण बापूय काले जालें ताच्याच त्या कामाक तो मग्न जाल्लो की पुताक पूत तेणें खेळोन आसलो। आतां थंयसर शिप्पियोची एक सिग्नल येता। बापूय पळयता, बटन दामता, बटन दामतना काले जाता ते ब्रिज आसलें ते ओपन जाता। ब्रिज ओपन जातना काले जाता शिप पाशार जाता। ताचे उपरांत शिप गेल्याने आनी ट्रेन केदाळ येवंक गोतो ना म्हणून बापूय त्या कंट्रोल रूमान तशेंच काम करून तो मग्न जाता। पूत थंयसर खेळोन आसा, पूण पुताक थंयसर खेळोन आसतना पयस जावन ट्रेनाचो आवाज येता। ट्रेनाचो आवाज येताना पप्पा पप्पा ट्रेनाचो आवाज येता, ब्रिज जॉइन कर म्हूण पूत थंयसर बोब मारता। बापूय कालेंगे कंट्रोल रूमान कालेंगे रिपेरीचे काम, ताका कांय आयकत येना, रिपेर करतेत तसा। जशें पुताक कळ्ळें पप्पाक म्हजो आवाज आयकना, पूत थंयसर ब्रिजा कडेन धांवन वता
कित्याक पुता कळीत असले म्हळ्यार मुस्तपटी आयला पूत बापाय म्हणतो ते एक ते दोरी वडल्यार ब्रिजी जॉइन जाता म्हणून पूत थंयसर वेता तितल्यार बापय ताचें काम जालें सडन ताका उडास येता पुता कडेन पूत आसा घेवन पळयता पूत ना तितल्यार ऑलरेडी ट्रेन आसो ट्रेनाचे सिग्नल येता आनी ताणें बटन दामचें पडलें थोडेची सेकंड आसात म्हजो पूत खंय आसा म्हूण ताका खंत जाता पूत खंय आसा की ट्रेनी आयला बटनी दाबिचे पळयतना थंयसर पूत ताका ब्रिजच्या लागीं दिसता ती कालें घेवन गेला की कालें करून गेला की एक्चुअली पूत गेल्लो बापायक सेव करूंक म्हणून थंयसर बापायक पुतान आपयलें आयकोंक ना देखून पूतच ते ब्रिजा कडेन ती दोरी ओडूंक घेता दोरी ओडल्यार ब्रिजी जॉइन जाता म्हणून पुता कळीत असलें पूण हे बापायक कळीत ना पूण बापाय कालें चित्ता खेळून खंय गेला म्हणून ताका खंत जाल्यार ह्या खंतीन त्या पुताक पळयता ते ब्रिजा कडेन सिरकोन पडला आतां खालें करचें बापाय बटन दामचें गी बटन दामल्यार ब्रिजी एक जाता ब्रिजी एक जाल्यार पूत थंयसर मरोन वेता थंयसर ती ट्रेनार हजारांनी लोक आसा ह्या हजारांनी असल्या लोकांक सेव करचें गी ह्या म्हज्या पुताचें रक्षण करचें एकच सेकंड 2 सेकंदां ह्या बापाक खालें करचें ह्या बापायन ओ बापाय तुका न्ही बटन दामले हजारांनी लोक त्या ट्रेनार पाशार जाता ह्या ट्रेनार कितलीं कुटुंबां आसात हजारांनी कुटुंबां आसात बाळां भुरगीं बाळां आसात आवय बापाय आसात संतोशान ती पुरा पाशार जातात पूण तांकां कळीत ना ह्या बापायन आपल्या पुताचे त्याग केलो तो थंयसर मरण पावलो ह्या लोकांक कळीत ना बापायक मात कळीत की ताचा आपुरबायेचो मोगाचो पूत ताणें त्याग केलो ते त्याग केल्ल्यान तो 1000 लोकांचो ह्या हजारां वयर आसलो लोक सेव जालो आनी पाशार जालो ही एक गणित पूण हे गणित आयचे दिसा देव बापा आनी देव पुता मध्ये ते घडलेले ते स्पश्ट करता मोगाच्या भाव भयणीनो देवान आमचे पासून ताच्या पुताचो सॅक्रिफायस केलो आनी क्रिस्तान ताच्या कुर्सा मारिपाद आम्हा सर्वांची सोडवण केली ख्रिस्त कुरीस मेळ्ळो ख्रिस्त कुर्सार मेलो पण तडेपुणी आमी सांगचे आसा ख्रिस्त कुर्सार मेलो आमकां कुरीस येवचें ना तर पेद्रो कित्याक कुरीस कुर्सार मरयलो ताचे शिसांक कित्याक कुर्साचें मरण मेळ्ळें हर एका सांतांक कित्याक दगदवणी मेळ्ळ्या आम्हा सर्वांक कुरीस आसात न्ही तेज्या कुर्साचे अर्थ आमच्या जिवनांत आसचे कुर्साचे अर्थ आमी कसो करचो दुसरो न्ही यार आमचो कुरीस जड आसा न्ही क्रिस्ताचो कुरीस जड आसलो न्ही आमच्या जिणेंत ती कुरीस जड आसा ह्या कुर्साची जडाय आमी अर्थ करचे जाल्यार आमी निमाण्या त्या पाशामाच्या आयतारा जेजू क्रिस्त गाडवा वयर जेरुजालेमाक प्रवेश जाता हे आदल्या वर्सा रामाच्या आयतारा ताळ्याच्या आयतारा शर्माव दिलो आसा तर हांव परतेन तुमचे उल्लेख करता असो अर्थ तुमी केल्यार ह्या गाडवाचो संकेताचो अर्थ तुमी केल्यार कुर्साच्या जडायेचो अर्थ आमकां कळीत जाता मोगाच्यानो आदल्या आयतारा आमी नियाळ केलो जेजू गाडवाचेर जेरुजालेमाक प्रवेश जाता तो कितें सांगता शिसा लागीं वसा आनी बांदून घाल्ल्या गाडवाक तुमी विंचून काडा बांदून घाल्ले गाडव म्हळ्यार काले जुदेव संप्रदाया प्रकार ह्या गाडवाक ट्रेन करून ह्या गाडवाक कोणाचेच विश्वास ना कोणाकच विश्वास ना तो गाडव जेजू विंचता आमी सर्व त्या गाडवा बरी आमकां कोणाकच आमचे वयर विश्वास ना जावं करो पूण जेजू आमकां विंचता आनी आमकां तो विंचता आनी तो आमचे सांगाता वेता कशें जेजू त्या गाडवाचेर केल्ले बरी आनी त्या गाडवाक ट्रेनिंग नासलें देखून गाडवाक जेजू जड जाता ती जडाय भोवंक गाडवाचेर जायना पूण गाडवाक कळीत ना ताचे वयर आसलो जेजू सगळ्या संवसाराची जडाय तो व्हरता सगळ्या संवसाराच्या पथकांची जडाय तो व्हरता ती गाडवाक कळीत ना कळीत ना जाल्यार गाडव जेजूक व्हरता आसतना सर्व लोक ते उस्तरां घालता तांची ते ऑलिव्ह ताळयो घालचो सर मान तो कोणाक पावता तो मान त्या गाडवाक वेता तो सर मान तो लोक दिता तो सर मान तो गाडवाक येता आमी आमचे कुरीस जड आसूं पुरो कुरीस जड आसतना क्रिस्त आमचे थंय येता पूण ते कुरीस वयत आसतना तो मेळचो मान गौरव तो चड आमकां येता देवाक न्ही
गाडवा कळीत नातले तो जेजू त्या कुर्सा मारी पात आख्या संवसाराक बेसांव जावंक पावलो. आमच्या जिणेंत ती कुरीस येतात. कुरीस वोवंक जड वता आसतना जेजूस आमचे थंय येता. थोडे पटी ते कुर्साची जडाय वोवंक जायनासतना आमी सोण सोडटा. पूण आमकां साबार पटी कळीत ना. त्याच आमचे कुर्सा मारी पात आमकां देवाचें बेसांव, देवाचें बोगसाणें, देवाचो मोग आमकां मेळटो. आतां ही गाडवाची कथा ही आमकां आयच्या कुर्साची जडायचो अर्थ करूंक भोव मुख्य जाला. मोगाच्या बाबेन तुमी सगळ्यांनी पॅशन ऑफ क्रायस्ट चलनचित्र पळयलां. पॅशन ऑफ क्रायस्ट भोव अपुर्बायेचें चलनचित्र. तो एक्ट केल्लो हिरो जिम कविझेल म्हणून. ते चलनचित्र रचन केल्लें मेल गिब्सन. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. मेल गिब्सनान डायरेक्शन दिल्लें चलनचित्र द पॅशन ऑफ क्रायस्ट. पॅशन ऑफ क्रायस्ट आमी सगळ्यांनी थोड्यांक 2 पटी पळयला, 3 पटी पळयला, 4 पटी पळयला. थोडे पटी आमी सांगले आसा इल्ले एक्स्ट्रा दाखयला इल्ले एक्स्ट्रा मसाला घाला. मोगाच्या भाव भयणीनो त्या चलनचित्राक 95 किल्यांचो कुरीस ताणी विंचलो. कित्याक म्हळ्यार चरित्र प्रकार जेजूनी 95 किलो असलो कुरीस ताणे ववयलो. तोच अनुभव या एक्टराक जिम कविझेलाक जावं दी. त्या जडायचो कुरीस वयल्या उपरांत लोक ताचे तावन क्रिस्त पळोवन दी म्हणून तो सोलोस कुरीस त्याच जडायचो कुरीस मेल गिब्सनान जिम कविझेलान विंचलो. आनी तो जडायचो कुरीस त्या एक्टरान ते चलनचित्र एक्ट करता वयत आसतना ताच्या बावळ्याचें ऑपरेशन जालें. ताका काळजागात जावचे संदर्भ आसलो. ते कुर्साचे अकरेचे एक घडीत आमी थोड्याच सेकंदांनी त्या चलनचित्रान पळयता. ताणी ते 5 हप्ते घडले. 5 हप्ते थोड्याच सेकंदाचे घडीत ते कॅप्चर करून 5 हप्ते काढले. त्या 5 हप्त्यांनी त्या एक्टराक जेजूचो एक्ट केलो जिम कविझेलाक त्याचे बावळ्याचें ऑपरेशन जाता. त्याच्या हार्टाचे प्रॉब्लेम येता. त्या घडये थंयसर तो एक्ट करता आसतना एक घडये तो कुरीस एक उलटा पडलो. ते उलटा पडलो 95 किल्यांच्या कुर्साची जडाय बावळ्या वयर आनी हरत्या वयर ताका जडाय. आनी तितल्यार तो डिरेक्टर म्हणटा आतां काले लेपचे पिक्चर एक्ट करचे सोड्यांगी थोडे दीस उपरांत करया तुजी भलायकी बरी जावं दी म्हणून मेल गिब्सन कुर्साची सकलाक ताका विचारता. आनी तो म्हणटा मेल गिब्सनाक आमी कंटिन्यू करया. जे कितें जाता ते म्हजे आनी देवा मदें. इतली जडायचो हो जडायचो कुरीस वयल्यान जिम कविझेला तावन आमी क्रिस्ताक पळयला. तुमकां अनुभव जावं ना की पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवी पळयतना ते चलनचित्र पळयतना आमकां क्रिस्ताचो खंडीत जावन आम्हा सर्वांक क्रिस्ताचो अनुभव जालो. कित्याक तो जडायचो कुरीस ताणें वयल्यान ती जडाय ताणें वयल्यान आम्हा सर्वांक क्रिस्ताची वळख जाली. क्रिस्ताचो अनुभव जालो. मोगाळ भाव भयणीनो आम्हा सर्वांक असले कुरीस मेळचे ना. 95 किल्यांचे कुरीस मेळचे ना. पूण आमच्याच रितीन आमकां कश्ट आसात, आमकां कुरीस आसात. ते कुर्साची जडाय आमकां जाता. आमच्याच कुशेन आमी ते कुरीस वयले तर ते कुरीस आमकां जड जाता. पूण क्रिस्ताक थंय आमी वयले तर खंडीत जावन त्या कुर्साचो अर्थ आमकां जाता. आनी त्याच आमच्या कुर्सा जावन आमकां सोडवणी देवाचे बोगसाणें, देवाचो मोग आमकां मेळटलो. तिसरो नियाळ थोड्याच दिसा उपरांत पुनरुत्थान जाल्या उपरांत एक वासाप तुमकां आयकोंक मेळटलें. जेजूचे पुनरुत्थान जाल्या उपरांत पुरा शीस बियान भितर कुडा भितर आसले तुमी पळयता. जेजूचे पुनरुत्थान जाल्यार शीस पुरा बियान आसले. कित्याक जुदे पुरा जेजूच्या शिसांक ते सोदून आसले. बियान ते थरथरले आनी रुमा भितर बिगान ते रावले. ते जाल्यार जेजू तांकां प्रत्यक्ष जालो धैर्य दिवन. थंयसर थोमास नातुरलो आनी उरल्या शिसांनी थोमासाक सांगलें येया जेजू प्रत्यक्ष जाता. जाल्यार थोमासान काले म्हळें म्हाका ताच्या गायांच आपडी जाय. गायांक आपडलेले शिवाय हांव पाती येना तो. आनी अशें म्हणल्यार आमी आमच्या सदांकाल उतरोवणी म्हणजे आसा दुबावी थोमास म्हणून. मोगाचे भावानो कित्याक जेजूचो अपोस्तल थोमासान जेजूच्या गायांचे गुर्त आपणावंक कुशिवेली. कित्याक म्हळ्यार ह्या 6 शिसांच्या की चड थोमासाक कळीत आसलें की ह्याच गायांच्या गुर्ता मरी पात जेजून आम्हा सर्वांक भोगसिला. ह्याच गायांच्या गुर्ता मरी पात जेजून आमकां मोग केला.
परगांवान वयता आसतना या खंयच पयस वयता आसतना फाटी आमी घरा येता आसतना आमकां घरा विचारलें आसा खालें हाडलाय तुमी खालें गिफ्ट हाडला म्हणून अशें विचारचें केदाळे आसा न्ही गे तशेंच जेजू 33 वर्सां संवसारांत जियेलो आनी फाटी तो देवा बापा थंय वयता आसतना देव बाप जेजू कडेन विचारता खालें हाडलाय तुवें मनशा कुळांत आनी जेजू देवा बापाक ताचे गुर्त दाखयता हे गायाचे गुर्त तो दाखयता बापा हांवें गायाचे गुर्त हाडल्यात कित्याक ह्याच गायाच्या गुर्ता मारिफात हांवें मनशा कुळाक राजी संधान केला ह्याच गायाच्या गुर्ता मारिफात हांवें सर्वांक भोगसिला ह्याच गायाच्या गुर्ता मारिफात हांवें सगळ्यांचो मोग केला आजही जेजूक ते गायाचे गुर्त आसात मनशा कुळाक देवा थंय संधान जावचो एकच एक गुर्त तो जावन आसा जेजूचे गायाचे गुर्त तर आज तुम्ही खुर्साक हुमो दितात खुर्साच्या गायांक हुमो दितात खुर्साक हुमो तुम्ही दिनात तुम्ही हुमो दितात तुमच्याच खुर्साक तुम्ही हुमो दितात तुमच्याच खुर्साच्या गायांक कित्याक त्याच तुमच्या खुर्सा मारिफात त्याच तुमच्या गायाच्या गुर्ता मारिफात जेजूचो मोग जेजूच्या मोगाचो जेजूच्या बोगसाण्याचो अनुभव तुम्ही करताल्यात मात्र न्ही त्याच तुमच्या खुर्साक मारिफात त्याच तुमच्या गाया मारिफात जेजूच्या खुर्साक त्या तुमच्या गायांक त्या तुमच्या खुर्साक एक नवो अर्थ मेळटा चवथो नियाळ आमी सर्व खुर्साक मान करता हर एकल्याक आमकां खुर्साक एक विशेष विश्वास आसा कित्याक जेजू किलायतना जेजू म्हळें बापा ताका बक्षिया बापा तांकां बक्षिया आमकां किडायत आसतना आमची प्रतिक्रिया कितें आमी तशेंच म्हणटा की आमी तांकां हेरांक खिळायता खुर्सा वाटेर पेद्रून कोणाचे कान कातरले आनी आमच्या खुर्सा वाटेर आमकां रक्षण करून मुसलमान येतात आनी त्या वेळार आमची प्रतिक्रिया कितें खुर्सा वाटेर शिसा कोणेंगी जेजूक तापाट दिले आमच्या खुर्सा वाटेर सभापती आमकां तापाट दितात आमची प्रतिक्रिया कितें खुर्सा वाटेर जेजूक विंगो केलो आमच्या खुर्सा वाटेर जावन दी विविध उतरांनी आमकां विंगो करतात तशें म्हणून आमी हेरांक विंगो करता की ही आमची प्रतिक्रिया कितें खुर्सा वाटेर जेजूची मान मर्याद काडली आमची मान मर्याद तडीबडी काडतात आमची प्रतिक्रिया कितें जेजू बरी देवा ते दिश्ट घालून भावार्थान विश्वासान जियेता की या आमी दुसऱ्याक विंगो करून वयता परिसेवानी सुदेवानी जेजूक आडवाट दिले जाल्यार जेजू अजाप करीत गेलो आमकां थोडेपटी आडवाट दितात पूण आमची प्रतिक्रिया कितें आजकाल जे कितें संपर्क माध्यमां आसात व्हॉट्सअप फेसबुक इंस्टाग्राम बरें करूंक म्हणून बरें फॉरवर्ड करूंक म्हणून बरेंपण विस्तारूंक म्हणून ते उब जाल्ले जेजूक थंयसर पळया जेजू बरें करीत गेलो जाल्यार ताचे विशयांत फरिसेव सदुसेव फेक न्यूज स्प्रेड करतात जाल्यार जेजू कालें करता ताका कालेंच कितेंच आयकना आसतना बरें करीत वता आमचे थंय आजकाल कितलेय संपर्क माध्यम आसात संबंध वाडोवंक ते पुरा संपर्क माध्यम ते आसात आमी हे संपर्क माध्यम कितच्या पसत वापरता बरें वांटोंगी या पाड वांटो बरें शेअर करोंगी या पाड शेअर करूं शेजाऱ्यांक कितेंगी वाट समाना कोणाचे घराचे फाक्याक गरज आसा कोणीय शेजाऱ्यांक खुरीसो तांचे खुर्साची झाडाय सड आसा तांकां कुमोक जाय असली संपर्क माध्यम हे सगळ्या बऱ्या कामाक वापरता की या फाड कामाक वापरता जुदासान जेजू विश्वासघात केलो जाल्यार जेवणा वेळार जेजू जुदासा सांगाता बसलो आमचे जिणेंत जी जुदास आसात ते आमकां विश्वासघात करतात आमी तांचे सांगाता जेवणा बसता की या आमी तांकां विश्वासघात करता आमचे जिणेंत पेद्रू म्हणले मोगाचे आसात जेजू की पेद्रू आसलो इतलो मोगा आसोशीच न्ही गी ताणें नेगार केलो न्ही गी जेजूक पूण जेजून काले गेले पेद्रूक एक दयाळाची दिश्ट दयाळाची नदर पेद्रू वयर घाली आमचे जिणेंत पेद्रू आसात न्ही गी तडेपटी तांच्या संदर्भ अशे आसात की तांणी हेरा मुखार आमकां नेगार करीचेच पडटा तसल्या संदर्भार
आमची प्रतिक्रिया आमच्या जिणेच्या पेद्रूक आमची प्रतिक्रिया कितें आमी देखून तांकां नेगार करता आमी आमच्या जिणेंत वेरोनिका म्हणली आमचे थोंड पुसून घेतात आमचे खुर्सा वाटेर पूण एक पुटी मात येतात रेपटी येना आमची प्रतिक्रिया कितें आमकां एखाद्या मुखार सांगतले आपल्या उतरांत हांव आमची प्रतिक्रिया कितें शिरीनाचो सिमाव आमच्या जिणेंत येतले आमकां आमचो कुरीस जड जाताना ते वोवंक आमकां कुमो करूंक येतले पूण सौदा मेळटा सौदा दिसा कितें येना एकाच दिसा सिरीनाचो सिमाव येतलो देवूच ह्या सिरीनाच्या सिमावाक धाडटा आमच्या जिणेंत पूण थोडोच वेळ ते आमचे थंय आसतले उपरांत ते आसना आमची प्रतिक्रिया कितें हे सवालां जेजू आज आमकां विचारता मोगाच्या बाबीन कुरीस आमच्या पोरण्या सोल्यांत सांगलें आसा जो कोण कुर्सार उगाडटा ते मनशा कुळाक शिराप म्हणून अशें बरयल्लें आसा बाबीन हें सांगूंक बरें जायना पूण जें कितें तें शिराप जाल्लें देवान जेजू क्रिस्तान मनशा कुळाक बेसांव वतें बोगसाणें वतो मोग त्याच कुर्सा मुखार दाखोवन जें कितें शिराप जावन आसलें तें बरें करून दाखयलें जें कितें बॅड जावन आसलें तें गुड करून दाखयलें देखून आयचो फ्रायडे बॅड फ्रायडे न्ही गुड फ्रायडे मुस्तफाटी सवाल विचारल्या कित्याक आज गुड फ्रायडे म्हणून यस वस्तू तो गुर्त तो शिरापाचो गुर्त जावन आसलो तो आज मोगाचो गुर्त जावन आसा बोगसाण्याचो गुर्त जावन आसा देखून ताचे मरिपात आमचो फ्रायडे गुड जाता मोगाची बाब भयणीनो आयच्या ह्या दिसा आमी एकपणी मौनपणी आमी मागया ह्या कुर्साचेर आमी नदर घालया मोगाळा जेजू तुवें आमकां बोगसिलें तुवें आमचें रक्षण केलें तुवें आमचो मोग केलो आमकां ह्या कुर्सा मरिपात हेरांक बोगसोंक हेरांचो मोग करूंक हेरांची सेवा करूंक आमकां तूं करपाय त्याच बापाचे त्याच पुताचे आनी भवीत आत्म्याचे नावी देवाचे उतर आयकल्ली आमी त्याच देवाकडे आमची प्रार्थना भेटोवया आज व्हड कुरपेचो दीस संवसाराच्या सर्व गरजां खातीर मागून जेजूच्या कश्टा मरणा मारिफात आदार मागून घेवचो दीस आतां याजक खंयच्याय गरजां खातीर मागजय म्हूण उलो करतलो उपरांत व्हडल्या ताळ्यान मागतलो सरून उबें रावचें प्रितीच्या भावा भयणीनो देवाच्या पवित्र सभेपासून प्रार्थोया अख्ख्या पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभे शांतीची आनी एकपटाची चड गरज आसा आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक तांबा नासतना वाकूंच्याक ताणें आमची जीण समजकायेन राखची आनी आमची खालसां आनी मना समाधान करची ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया सर्वपदवीधरा सस्नाच्या देवा जेजू तुवें सगळ्या राष्ट्रांक तुजे महिमा उगडापी केली अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेक बाबरतान सदां स्थिर करून दवर आनी तुजे खाकुलटीन सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आतां मागुया आमी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पासून धर्मदूताच्या वर्गांत आख्या पवी सभेचो बापूय आनी गवळी जावंक देवान ताका विंचून काडला ही बारादीक जबाबदारी विश्वासीपणी सांबाळ आनी जेजूच्या कुशे प्रमाणे देवाची फर्जां चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची गटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया अगणित जाणवयाच्या आनी सर्व बलिश्ठ देवा भाग्यवंत पेत्रूचेर आनी ताचे फाटल्यान येतल्या हर एका भाग्यवंत बापाचेर अख्खे पवित्र सभेचे
बारादेक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या भाग्यवान बापान आपल्या जाणवयाच्या उतरान आनी पसडीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपुण्याचे वाटेन सरोवंक पवित्र सभेच्या थारवाचेर उपरासलेल्या वादळा मध्ये दिरादेक थंडेला बरे तिरायेन सुखान धरून तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो कवळी कसो सगळ्या आपल्या शिडयांक राखूंक आनी सरोवंक आनी तांचे बसत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या भुसवडान आनी दिरान ताका भर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मागुया आमी सर्व धर्मुनियारांच्या वर्गांनी बाबरत्या पासो पिठा पौळ आमच्या गवळी बापा आणि समेस्त गवळी बापांक याजकांक प्रधान सेवकांक आणि सर्व धर्मुनियारांक सगळ्या भवर्त्या बराबर राख आनी सांबाळ म्हण बापा लागी मागुया. सर्वपदवीदारांनी सस्नच्या देवा तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूचे आख्खे कुडार तुकूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. त्या कुडार तुकडीच्या सान्या पासत म्हणजे आम्हा समेस्ता पासत आमची मागणी करता तें तूं दयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजे साखरे विश्वासपणान करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मागुया आमी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबर्थ दवरतात त्या आमच्या सर्व भावा भयणी पासो काळजान आनी कर्णेन सत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हण आनी आमच्या संगता तांकांय सगळ्यांक आपल्या एकेस पवित्र सभेंत एकठांय कर आनी सांबाळ म्हण बापा लागीं मागुया. सर्वपदवीदारांनी सस्नच्या देवा शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान तुका भेटलेल्या सुमेसांचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रतिमुगान तीर कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मागुया आमी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंदार म्हण वळखून घेनान तांचे पासो देवान नेमलेल्या एकच सोडवंदाराक मानून घेवन आनी सोडवणेची वाट धरून पवित्रत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हण बापा लागीं मागुया. सर्वपदवीदारांनी सस्नच्या देवा संवसारांत येशोक नासतलो लोक अजून जेजूचेर बाबार्थ दवरिनात. तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजे वाट सोदूंक कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटाय. तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचे गोट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची थान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आता मागुया आमी देवाक वळखणांत त्या मनशा पासो खऱ्या मनान आनी काळजान बरें ते करून खुद जिव्या देवाची पावोवंक तांकां कृपा दी म्हण आमच्या कणवल्या बापा लागीं मागुया. सर्वपदवीदारांनी सस्नच्या देवा समेस्त मनशांनी तुका आत्रिकान सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटस दोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय. क्रिस्ती लोकांच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या अडखळीचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. ह्या परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेस्तच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दोशी कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मागुया आमी हर एक देशाच्या राजकारभाऱ्या पासो देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाडून आनी हे भाशेन सर्व देशांनी खरी स्वतंत्राय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांचे कुशे घट कर म्हण बापा लागीं मागुया.
सर पदवीधरांनी ससण्याच्या देवा सर मनशांची काळजां आनी सर लोकांचे हक्क तुज्या हातांत आसात। हर एका देशाच्या राजकारभारांचेर तुजे दयाळू दिश्ट घाल। तुजे कृपेन तांच्या राजकारभाराकाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं। सर वाटांनी गांवचे सुदारण जावं आनी समेस्तांक आपापल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक स्वता हक्क मेळो हे आमचे मागणे बळेपणान मानून घे। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आता मागूया आम्ही तरेतरेच्या वाईटात सांपडलेल्या पासून मनशाची मना सगळ्या आसांतांतले निवारण पाक्याक देवचाराच्या गुलामपणांतली सोडाय म्हूण सर्व तरांच्यो सांकल्यो आनी बांदपास मोडून उडय म्हूण भुकेल्यांक काण जेवण पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हूण पैनाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण परदेशांक आपापल्या माय गांवांक आनी मरणाच्या तणीर आसलेल्यांक सर्गाराजांत पावय म्हूण आमच्या बापा लागीं मागुया। सर पदवीधरांनी ससण्याच्या देवा दुखेसांचे तूं बुजवण कश्ट जाल्यांचे तूं गठाय सोरदारांच्या कश्टा विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव। अशें तुजे दयाळेची खणमळ्या बापाच्या काळजाची गोडसाण साकून बुजवण आनी संतोष ती भोगूंक पावो। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आयच्या देवस्तुतीचे केंद्र खुरीस आनी त्या कुर्सार ओंकाळचो आमचो सोमी जेजू नालिसायेच्या आनी अकमानाच्या कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन तो कुरीस जेजून जैतासो आनी मानासो केलो। ह्या कुर्सातावन आमकां बचावी लाभली। त्या कुर्साक आतां भक्तीन आनी भावार्थान मान करया। याजक कुरीस पुरुषांवर भक्तीन वेदीक हाडटा आनी कुर्साचे आराधन चलयता। दांपलेल्या कुर्साचो एक एक भाग उसयता आनी आपले रुका कुर्साचेर म्हणलो श्लोक गायतना येया नमस्कार करया म्हणलो उद्गार सर्वांनी गावचो। उपरांत ह्या पवित्र कुर्साक नमन करचे खातीर 4 जाग्यांनी कुरीस दवरतले। तुमी भक्तीन आनी शिस्तीन कुंगराक आयिल्ले बरी येवन कुर्साक मान करचो। ह्या वेळार तुमी दिवचे दान भुके आनी पिडेन कश्टतल्यांक आदार जावन आसतलो। आपले रोकाळ कुर्साचे ताज घुमकळलो संसारासो सोडवून दार। आपले रोकाळ कुर्साचे ताजरूम कळलो संसारासो सोडवून दार। आपले रुकाळ कुर्साचे ताजेरूम कळलो संसारासो सोडवून दार।
निर्विलोक अर्जात स्वर
तरी पवित्र सभेच्या भुरग्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या दैविक उतरान आनी कुडी रक्तान पोषित जावंक जाय म्हूण पवित्र सभा आशेता. ह्या पासून देवाच्या उतरांतावन पोषित जाल्ली आमी आतां जेजूची कूड आनी रगत सेवंक मुखार सरया. येवकरिस्तांतल्या जेजू देव आमचो भावार्थ घट करया आनी कुंभाराचे रितींत वांटो घेवया. आमच्या सर्वंतरांची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थना दीर्घेवन म्हणूया. आमच्या सर्वेस्परा सर वाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां समजकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकोतेन सर पातकांतले सुटाय आनी सर आकांतांतले वाटाय. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी.
But
उभे राहूया, प्रार्थूया. सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या भाग्यवंत मरणाने पुनर्जीवनपणा वरवी आम्हा बाक्यांचे तुझ्या नव्यानं तुझे जिवीत दिताय. कणवळायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमच्या भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूं आनी आमच्या जिणेची नवी साथ सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडून आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वांकडे उपस्थित आज सम्याच्या कष्टमरणाचो दीस आनी सेरेमनी आमी भोव अर्थबरे रितीन भोगणांनी बरयल्या रितीन ती चलोवन घेतली, भाग घेतलो आनी कसल्या क्रिस्तांवानो कृपा आमी जोडून घेतली, बेसांवां मागून घेतली. आयचो दीस दुखाचो दीस, कित्याक आमच्या सम्यान कुर्सार आपणाचे समर्पण करून मरण भोगोन चडवून आमकां ताणें दिल्या. तो आनी ना, तो मरण दुखाचें हाडटा. तशें आमच्या घरांत मरण जाल्ल्या वेळार एक मौन वातावरण थंयसर दिसून येता. पूण हें मौन नेगेटीव न्ही, शून्य न्ही, मागार बरोवशें कितें जावन आसा. कित्याक जेजू बेगीन पुन्हा जिवनपणाचें संग्राम आमी चलयत आसतना आमी ताका आत्रेगून आमी आसा, बरोवशान आमी राखून आसा, मागण्यान आनी संगतास हेका नियाळ्यान आमी आत्रेगून रावूंक आसा. ताजे लागून हो दीस मौनपणाचो. आज व्हड संभ्रम हांगासर ना, घरान आमी व्हड रितीन जेवण आमी करिना, सडाव जावन करीत आसा, पेज चटणी आसा करतात. एका रितीन सम्याच्या कश्टांत आमी वांटेल जावचो करतलो. त्या लागून तुमी सगळ्यांनी निमाणें कंतारी हांगासर आसचें ना. निमाण्या मागण्या नंतर मौनपणी आमी घराक येचें. आदींच मौनपण आयज सगळे दिसा ते सांबाळून उलय दिता. जावं बरो सदांचे बरी टीव्ही आनी हेर माध्यम मोबायल आमी सगळे उपयोग करनासतना मागणे दसभक्ती करून हो दीस संपोवंक आनी थोडे नियाळ वाचूंक जाय तर सुम्याचो कश्ट पाशांतलो वाशयेत हाचो दीस संपोवंक उलय दिता. हांगाच्या दिसाचो संभ्रम सोलोमेला मानय बाप डॉन लोबो ताका अर्जंट बाजार रायचे वचूंक आसा. तो केश बेगीन तो गेलो आनी व्हड आसक्तीन उर्बेन तो हांगासर या आनी तुजे बाग घेवन तो आयलो. आनी मिसा वेळार बरें ते गायन सुमेच्या कश्टा म्हण अशें पाशांवाचें गायन हो आपुरब्यान ताणें केलां आनी बरो जगतो संदेश शर्मा नियाळ आयच्या दिसाचो ताणें दिला. ताका आनी सांगत आस आयज साह भेटून केल्या आज ह्या सेरेमनी वांटो घेतला. मानवी बाब युनिवर्सल डिसोजा मागणी चलोवन वेल्यांत दुसऱ्या आराधान चलोवन वेलां थंयसर हांव उपकार पावडटा आनी सांगता सर जाय तयारी केल्या. गायन पंगडाच्यांनी पाशांवाचें संगीत गितां आनी गायल्यांत आनी हेर मिसावळ गायल्यांत आनी हेर ती मांडवली तुजी व्हडी परिशदेंत केल्या आनी हेर सर्वांनी जायत्या रितीन ह्या वावुरल्यात. वाड्याच्यांनी खेळला खदला मांडल्यान बसकाची मांडावळ केल्या. सर्वांचो हांव उपकार पावडटा. सडीत फाल्यां हांव उपकार पावडटलो. त्या देखून हो सुबेसांक बरो शुक्रार मागता. हो बरो शुक्रार आमकां चड कृपेचो जावं दी म्हणून हांव मागतां. उबे रावया आनी निमाणें गीत आमी गावचें. निमाणें गीत न्ही, निमाणें मागणें आसतलें. फाल्यांची सेरेमनी सांजेर 7 वरार आराम जाता. फालोचो दीस मौनपणी सारूंक आसा. 7 वरार सांजेची पासकांच्या जागरणेची सेरेमनी आराम जाता. तुमकां हांगासर सुवाती आमी दितले हांव शिशां कडेन तयार करून दवरतली आनी उपरांत थंयसर आमकां दिसता ग्रावंडार रावन वातीची थंयसर सुरू सेरेमनी आनी उपरांत मीस मून धरून ते वेतले. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून तुझ्या परजेने ताच्या मरणाचो भक्तीपणे उगडास केला. तर तिचेर सबंपणी तुजो आशीर्वाद पडून तिका तुज्या बक्षाने फावो जावं आनी बुजवून मेळो. तिचो भगत वाडत वचूं आनी सर्गीच्या मार्गान धैर्यपणान चलून ससनाचें सूख ती भोगूंक फावो.
या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन.